समाजांतल्यान उर्बे बरीत माये मोगाचो येवकार आयज मानगाळ व कावरेपिल्ला पंचायतीचो अत्यंत दुर्गम भागां भितर एक चट्टेचेर आशिल्लो गांव आनीक ह्या रस्त्याचे एक डांबरीकरण म्हणजे फेर डांबरीकरण ताका हॉटमिक्स आमी म्हणटात ते आयज आमी आयोजन केल्ले आसा। वास्तवीक हे पयलीं जावपाचें आशिल्लें पूण कांय आमचे इराण अमेरिका युद्धाच्या दरम्यान 1.5 म्हयने कामां बंद उरलीं त्या खातीर आज शेवटाक मे म्हयन्याक आमकां हें काम करचें पडलें। आमचे भितर आसात गांवचे बुदवंत तशेंच आमचे सरपंच बाई विधी वेळीप तशेंच पंच बाई संगीता हांगा उपस्थित आशिल्ले आमचे एसिस्टंट इंजिनियर बाय संजय टोपील तशेंच आमचे टीए सावंत गांवचे सगळे वेळीप आनी बुदवंत हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे मानगाळ गांवचे गांवकरी। हांव जेन्ना पयलीं हांगा पंचायत मेंबर म्हणून ह्या पंचायतीन भितर 1992 निवडून आयलो आमकां खबर आसा की ह्या रस्त्याची परिस्थिती कशी आसली, पूण ताच्या नंतर हांव खूब वर्सांनी परत एक फावटी इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें ते 2005 आनी सादारण ते 2008 हांगा रस्तो नासलो। हांगा आमकां वयर चडटा आसतना केन्ना केन्ना मोटरसायकलीचे टायरच वयर सरताले फाटल्यान वचून आनी इतके चडाव आशिल्लो। म्हाका याद जाता की हांव एक फावटी बायल आनी म्हजो चलो हांव हांगा विजिटाक आयला आसतना म्हजी मोटरसायकलच अशी वयर सरली, एक इतको स्टीप चडाव आसा। आनी येथी आमच्या फॉरेस्टाची आमी 3 फावटी रस्तो घालो, 3 फावटी फॉरेस्टान तो खणून उडयलो। मदलो एक पॅच आसा तो फॉरेस्टाचो लागतालो आनी कोणी कॉन्ट्रॅक्टर मागीर हांगा येवपाक ह्या आमी टेंडर पसून काडलो जर जाय जाल्यार खंयचोच हें घेना जालो। शेवटाक हांवें हाका सांगलें की पयशे सगळे हांव घालता, बुडले जर जाय जाल्यार म्हगे बुडटले पूण तूं कर। आनी मागीर ते 2 स्प्लीट केले, एक म्हणजे आमचो प्लेन कोणाची तक्रार नासतना तो रस्तो जावन गेलो तो सकले वटेचो आमच्या चौगुले फार्मा कडच्यान वयर शाळे कडेन देवळा कडेन पावता म्हणल्यार थंय तो रस्तो गेलो। आनी ताजे नंतर हो जो डिस्प्युटेड आसलो ताजे पयशे हांवें पयलींच डेपोजीट केले, कॉन्ट्रॅक्टराक दिले हाड आनी घालून उडय। आनी तेन्ना हो काडलो, फॉरेस्ट आयले, झगडी मारली आनी तेन्ना हो रस्तो जावन पडलो। ताच्या नंतर हांव जेन्ना आमदार जालो तेन्ना परत एक फावटी हांगा डांबरीकरण जालें आनी आतां ताचें हॉटमिक्स हांगा आमी करपाक आयिल्ले आसात। मागीर इतकेंच खुबशे लोकांक दिसता की हे सगळीं कामां अशीं जायत वतात। आमी ही कामां जी पळय आतां काजूर गांवांत भितर जातलो, कल्ला गांवांत भितर जातले, काजूगट्टो गांवां भितर जातलो, गोंयावाडी जातली, हांगच्यान आमचे नुने जातले किंवा साळजिणी तुडो ह्या भागांनी हे रस्ते नासलेच। ह्या रस्त्याची निर्मिती हांव आयले नंतर केले। 40 वर्सां 50 वर्सां हांव येवचे पयलीं ह्या हाजेर भितर फक्त फातरावेल्यान कोणी वताले। आयज एक बारीक फोंड पडलो जर जाय जाल्यार आमकां खूब पेन जाता की रस्तो गेलो म्हणटा। हांगा हांव आयले तेन्ना तसो न्ही, आमचे हांगा पयले जर जायत बाकीचे तुमी भागांत गेले असलेच रस्ते आसात अजून पर्यंत 15 वर्सां। पूण हांगा आमी ज्या वेळार 2-3 फावट पळयले तेन्ना चिंतलें की मे म्हयन्याच्या पयलीं हांगा हॉटमिक्स जावपाक जाय। पूण ह्याय परिस्थितीन भितर आमी हॉटमिक्स घेवन हांगा आयिल्ले आसात। ग्रेडियंट चड आसा, सादे सरळ रोलर हांगा चड नात, हांगा स्पेशलायज रोलर जाय। ती हांवें विनंती केली, कॉन्ट्रॅक्टरान हाडलो पूण रोलराक कशें आसा जेन्ना ह्या सगळ्या इतके लोड घेता तेन्ना तुका खंय तरी प्रेशर येता, दुसरो रोलरय आमी हाडटले आनी पूण खऱ्या अर्थान हो रस्तो आमी करून दितले। त्यामुळे आमच्या ग्रामीण भागांत पळोवपाचो जो खंयचोय आमकां दृश्टिकोन आसा तो क्लियर कळपाक जाय। आमी जायते लिडर येतले, सांगतले, म्हणटले की आमी अमके सुभाषाक कित्याक निवडून हाडपाक जाय, अमके अमके फॅक्टर आसात, अमके हें तेन्ना विचारपाक जाय। पण 5 वर्सां तुमी कित्याक येनाशिल्ले? ह्या गांवांत भितर जेन्ना धोंपरो मारून वयर चडटाले तेन्नाय आमचें नेतृत्व आमी पळयलें, तेन्नाय आमकां केन्नाय रस्त्याचें कोणाक कळना। इलेक्शनाच्या वेळार येताले, हांव वर्सांतल्यान कमीत कमी 2-3 फावटी ह्या गांवांत भितर भोंवता, हांची समस्या जाणून घेता, जी उदरगतीची कामां आसात ती करपाचो आमी प्रयत्न करतात। तुमी फक्त 5 वर्सांनी एक फावटी येता, आमकां मातशें हें करता, डिस्टर्ब करता वतात। ताजे नंतर 5 वर्सां कितें निवडून आयला आमदार एक कडेन आनी आमी एक कडेन जावपाक जायना। 2-3 फावटी तें जाल्लें आसा। पयले फावटी आतां आमदार आनी हे आमी बरोबर जुळ्ळा आसतना तुमी परत एक फावटी येनाकात, हें स्पश्टपणान सांगपाक जाय। म्हणूनच आमकां अशें नेतृत्वाची गरज आसपाक जाय। केन्नाय उलो मारलो जर जाय जाल्यार धांवून येवपाचो, कोण बरो ना जालो, रस्त्याचे कितें प्रॉब्लम, उदकाचे कितें प्रॉब्लम,
रस्तो जाय जर जायत हांगाय रस्तो काडटा आसतना म्हजेर कंप्लेन जाल्यो, पोलीस स्टेशनार वचचें पडलें. आमी करता ते गांवा खातीर, म्हगे सुभाषाचो बंगलो ना वयर. आमी हांगा एखादे वेळी कितें केलें जर जायत लोक मागीर म्हाका गोंड म्हणटात, मस्तीपण करतात. हांव करता तें आमच्या लोकां खातीर करता. बरोबर आहा काय ना? हांव कितें म्हाजे खातीर केलां? म्हगे हांगा बंगलो वयर आसलो. हांवें जेन्ना नुन्या भितर वयर व्हेलो न्ही, ताजे नंतर तो जाल्ले रस्त्याचेर खूब जाण प्रश्नचिन्ह काडटात. पूण तो वयर आज लोक वचपा लागले. जे पळय ते अशे वचून दोंगराचेर पर्वताचेर वताले न्ही, तांकां दुसरे वटच्यान रस्तो काडून दिलो. पूण रस्त्या भितर त्यो त्रुटी, हो रस्तो हांगा 6 मीटर जावपाक आशिल्लो, हांगा तो 5.5 मीटर जालो. हांगा पळय हांगा चर मारली ना, केले नंतर सगळ्यो गोश्टी दिसतात. पूण कोणी तरी त्यो करपाक जाय. कित्याक 50 वर्सां जालीं ना, 60 वर्सां कित्याक जालें ना? कोणी केलें हें म्हत्वाचें आसा. कोण काम करता तातूंत भितर त्रुटी दिसतल्यो. तूं जर कांयच काम करना जर जाय जाल्यार तुका विचारपाचो लोक होपूच सोडटात आनी विसरून वतात की तें काम आमकां जाय अशें हें विसरून वतात. म्हणून आयज खंयच्याय गांवांनी ह्या ग्रामीण भागांत सांगे भाग हो इतको म्हणजे म्हाका घरा कडच्यान म्हणजे किंवा सांग्या वयल्यान हांगा येतलो जर जाय जाल्यार 35-40 किलोमिटराचो हो पॅच. आतां हांव बिंदास सांगपाक शकता, तुमी हांगच्यान आयले, उगेच्यान भितर सरले जर जाय, दाण्या वयल्यान भितर सरले, कुडचड्या वयल्यान सांगे भागांत पडटा आनी हांगा पावता म्हणल्यार एक पॉटहोल दाखय, ही स्पर्धा दवरपाक जाता. म्हणजे आमी जर सादारण हे सगळे रस्ते केल्यात ते आमी ह्या 5 वर्सांक 240 किलोमीटर रस्ते केला. हांगच्यान जर गाडी सोडली जर जायत आमी कोल्हापूर पावपाचो, तातूंत भितर एक पॉटहोल मेळपाना. आतां उरतलो तो आमचो पावसाक लागून किंवा ह्या युद्धाक लागून साळजिणी घेवपाक मेळना. एक साळजिणीचो भाग सोडलो जर जाय जाल्यार प्रत्येक कडेन आमचे रस्ते जातले. हो 1.5 म्हयनो आमचो युद्धा लागून गेलो. म्हणून कांय इंटरनल रिवणा पंचायतीचे रस्ते उरल्यात, पूण ते मॅक्झिमम काल आमी शिवसोऱ्याक केलो रस्तो, खूब पाड आशिल्लो. आतां आमी दानोळ्याक आमचे दानोळ्यांनी कुयणामळार आमी वतले. कुयणामळार तो रस्तो मदल्यान फोडून इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्राउंड केबलिंग केला. सो ज्या ज्या जाग्याचेर अंडरग्राउंड केबलिंग जाय पडटलें, ज्या ज्या जाग्याचेर उदकाची पुरवण जाय पडटली, ज्या जाग्याचेर रस्ते जाय पडटले, कोणा कटल आसला ग्रामीण भागांत जाय पडटले, आमी कॅम्प लायतात. आमच्या महिलां खातीर एखादे वेळ लायफ सर्टिफिकेट दिवन परत एक फावटी ती इन्कम हें तांचे बेनिफीट चालू दवरपाक जाय. गांवांनी कॅम्प लावन लोकांच्या हाजे खातीर आमी काम करतात. म्हणूनच आयज ह्या गांवांनी भितर आमी अनेक उपक्रम केल्ले आसात. गांवच्यो सगळ्यो शाळा परत एक फावटी अद्यान्वित करपा खातीर आमच्या सांगे भागां भितरल्यो सगळीं इस्कॉलां आसात, तातूंत भितर स्मार्ट क्लासरूम जाले. सगळी सरकारी शाळां भितर सगळ्या क्लासींनी भितर आयज व्हडले 72 इंचीस टीव्ही लावन, स्मार्ट बोर्ड लावन आमी काम सुरू केल्लें आसा. सो एज्युकेशन आसतलें, स्पोर्ट्स आसतलें. आमी काजूर गांवांत भितर स्वताच्या पयशांनी आमी ग्रावंड करून दिलो. हांगाय जर कितें कोणाची वेवस्था आसा जर जाय, कोणी जमीन दाखयले जाल्यार आमी तें करून दितात. जर सरकाराची जायना जाल्यार स्वता करून दिता. कारण काजूर आमी ग्रावंड केल्लो तो म्हज्या पयशांनीच केल्लो. ताचे नंतर आमी आतां बाकीचे कितें करपाचे, कंपाऊंड घालपाचे ते सरकारा कडच्यान करून घेतले. पूण जेन्ना जमनीचे डिस्प्यूट आशिल्ले त्या वेळाचेर आमी कामां केल्लीं आसात. ज्या जाग्याचेर शाळा ना, वाडे सारके भागां भितर शाळा नासलेली, हांवें स्वताच्या पयशांनी शाळा बांदली. कारण जमीन डिस्प्यूटां आशिल्ली, सरकारा तर्फे जायना. कोणी एखादे वेळ घर मोडलें, कितें जालें, आमी हें सगळें काम करीत आयिल्ले आसात. कारण ज्या भागांत लोकांनी नेतृत्वाचेर विश्वास दवरलो तें नेतृत्व परिपक्व आसपाक जाय. आतां खुबशे जाण निवडणूक आयले नंतर येतले, कळ्ळें न्ही. म्हाका खबर आसा हांव कोणाचो तो. हे जातीय भेद घालून आमचे भितर दुबंगून आमकां जाय कितें विकास न्ही. तूं बरो आमचो जालो, म्हजो सोयरो जालो, म्हज्या लागींचो जालो, आनी तूं 5 वर्सां म्हाका पळयना जाल्यार कित्याक जाय तर तो? बरोबर मरे. हें विचारपाक जाय. 5 वर्सांक आमची आवाज हें जालीच ना, केन्नाय याद जालीच ना. म्हणून एक विचार करून आमी मुखार या. जे तुमचे प्रश्न आसात ते निश्चितपणान आमी रिजॉल्व करुया. आमी पळयतात कामां कशी जातली ती. खुबशे लोक पळयतात की कामां निमित्त कशी सांगून अवॉयड करपाक जाता ती. तो एक प्रोग्रेसीव लिडरशीप घेवन मुखार गेले जर जाय जाल्यार डेव्हलपमेंट येतलो. परत एक फावटी ह्या पंचायतीन भितर जवळ जवळ 34 वर्सां पयलीं हांव पंचायत मेंबर जाल्लो आनी ही पंचायत म्हणटी आमची बालेकिल्लो जावन आसा. सगळ्या कडेन मागता फुडल्याय निवडणुका हांव इलेक्शनांत रावता तेन्ना लोकांनी एक एकजूट दाखोवपाक जाय. प्रोग्रेसीव गव्हर्मेंटा खातीर सपोर्ट करपाक जाय. इतलें मागता. देव बरें करूं.